नमस्कार. इक्विटॉकाच्या आयच्या भागात तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, कांय दीस फाटीं कोंकणी भाशा मंडळान आयोजीत केल्ल्या 12व्या ॲडव्होकेट अरुण सिंगबाळ प्रश्नमाची सर्तीत क्विज लॅब्सान आमच्या सर्तकांक एक खूब इंट्रस्टींग प्रश्न विचारलो. प्रश्न खूब सादो आशिल्लो. रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोरांतलो गोंयचो खेळगडो जर सुयश प्रभुदेसाय जाल्यार दिल्ली कॅपिटल्साचो कोण? सुमार 25 टिम्स आशिल्ल्यो आनी 25 टिम्सांनी आन्सरां बरयलीं आनी आमी जेन्ना आन्सर पेपर चॅक करपाक लागलीं तेन्ना त्या आन्सरांनी चडशे सगळे दादल्यांची नांवां आशिल्लीं, दादल्या खेळगड्यांची गोंयच्या नांवां आशिल्लीं. आनी ह्या प्रश्नाचें खरें आन्सर जें आशिल्लें, खरी जाप जी आशिल्ली ती आशिल्ली शिखा पांडे. खंयच्याच टिमीक थंय बायलेचें नांव सुचलें ना आनी इनफॅक्ट IPLची जी फायनल आशिल्ली ती त्या क्विजाच्या जस्ट एक दीस पयलीं सोंपिल्ली. इतले दीस वुमन्स IPL चालू आशिल्ली, ताजो गडगडाट जातालो. पूण जेन्ना थंय जाप बरोवपाची जाली तेन्ना सहज सगळ्यांनी जे दादले गोंयचे खेळगडे आसा IPLांतले तांची नांवां बरोवन सोडलीं. आमचें अशेंच जाता न्ही खुबदां की खंयच्याय प्रश्नाची जाप आसूं किंवा केन्नाय एग्जाम्पल्स दिवपाची आसूं किंवा खंयचीय एग्जाम्पल्स पिक्चरायज करपाची आसूं तेन्ना आमकां जनरली दादलेच सुचतात. आमी खूब सहज म्हणटात की आज बायल खंय पावूंक ना आनी तें खरेंय बी, कित्याक बायल आज खंयच्या फिल्डान ना अशें म्हाका दिसता. एकूय क्षेत्र आसचें ना. म्हणजे वेवसाय घेयात, दोतोरकी घेयात, अभियांत्रिकी घेयात किंवा राजकारण घेयात किंवा कलेच्या मळार म्हणया किंवा स्पोर्ट्साच्या मळार म्हणया, सगळ्याक आमकां बायलो दिसतात. पूण जेन्ना आमकां एग्जाम्पल्स दिवपाची आसतात किंवा आमच्या साहित्यांतल्या आमच्या शिक्षणांतलेंच उदाहरण घेवया की आमकां जेन्ना भुरग्यांक एक एग्जाम्पल दाखोवपाचें आसता की धरया दोतोरकीच्या मळार की एक दोतोर हो असो दिसता म्हूण दाखोवपाचें आसता, तेन्ना आमी जनरली दोतोर कोण दाखयतात? दादलो दाखयतात. आनी नर्स कोण दाखयतात? बायल दाखयतात. एक्चुली आयज पळोवंक गेल्यार दोतोरकी मळाचेर म्हाका दिसता जितल्यो बायलो आसा तितल्यो आनी खंयच आसच्यो ना. दादले नर्सूय बी जाल्यात, पूण आमी दाखयतना हो विचार केन्नाच करनात. राजकारण म्हणया किंवा कलेच्या मळार म्हणया किंवा हेर पायलट म्हणया, एअरफोर्स म्हणया, अशा फिल्डांनी सुद्दां आमी दाखयतना हमखास दादले दाखयतात. सादो गाडयेचो ड्रायव्हर, गाडी कोण चलयता हें दाखोवपाक सुद्दां आमी दादलेच दाखयतात. आयज कितल्योश्योच बायलो गाडी चलयतात, घराघरांनी बायलो गाडी चलयतात, तरी आसतना आमकां केन्नाच अशें दिसना की आमी थंय बायलेक दाखोवचें. सो आमी सदांच म्हाका दिसता जेन्ना प्रायोरिटी दिवपाची आसता किंवा जेन्ना खंयचेंय आमकां एग्जाम्पल दिवपाचें आसता तेन्ना खूब सहज आडनदर करतात की ही जी इक्वेलिटी ऑलरेडी आयल्या, ही समानताय ऑलरेडी आयल्या, ती समानतायूय बी आमी अशा तरेच्या माध्यमांतल्यान लोकां मुखार हाडूंक शकतात काय कितें. आनी ही हाडप कितली गरजेची हेंय बी होय प्रश्न आमकां खुबदां पडना. स्पोर्ट्साचें एग्जाम्पल दिल्लें म्हणून परत थंयच वता की जेन्ना IPLची वुमन्स टीम रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर जिखली आनी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर जेन्ना बेंगलोर आयली तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसलें तें चित्र पळयतना की ती जेन्ना टीम ग्रावंडाचेर येताली तेन्ना रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोराची जी मेन्स टीम आशिल्ली, जी विराट कोहली हेड करता, ते सगळे चियर करपाक तांकां थंय उबे आशिल्ले. म्हणजे सदांच ज्यो बायलो चियर लिडर्स जावन दादल्यां खातीर चियर करता, हांगा थोडेशें चित्र वेगळें आशिल्लें की दादले थंय उबे रावन त्या बायलांक चियर करताले. आनी ताज्या उपरांत एक दीस केलो आनी काल स्मृती मंदानाक पत्रकारांनी एक सादो प्रश्न केलो की 18 नंबराची जर्सी घालपी तुवें ही ट्रॉफी तुज्या टिमी खातीर जिखून हाडली आनी 18 नंबराची जर्सी घालपी विराट कोहलीन अजुनूय बी IPLान ही ट्रॉफी जिखूंक ना, हाजेर तुजें मत कितें? आनी स्मृती मंदानान खूब नम्रतायेन सांगलें की विराट कोहलीन आयज मेरेन क्रिकेटीत जें केलां थंय आपूण अजुनूय पावूंक ना. म्हणटकर अशा तरेची तुलना करची न्हय, ताणें क्रिकेटी खातीर खूब कितें केलां. इश्टानो, आमी जेन्ना इक्विटॉका बद्दल उलयता, आमी जेन्ना समान संवादा बद्दल उलयता तेन्ना आमी बी हेंच मानतात की आमकां खंयच सर्त करून कोणाच्या मुखार वचपाचें ना. आमकां सर्त करपाचीच ना. आमकां जें कितें आसा तें समान करपाचें आसा, इक्वल करपाचें आसा, जें आमी करतात, ज्या समाजान बायलो आनी दादले समानतायेन वागतात. पूण ही समानताय आमी एक्सेप्ट केल्या काय कितें, आमी मानून घेतल्या काय कितें? आज परिस्थिती पळोवंक गेल्यार खूब बरी आसा. जेन्ना महावीर फोगटान ताज्या काळान आपल्यो चलयो कुस्ती खेळटल्यो म्हणून त्या समाजाक सांगिल्लें तेन्ना ताज्या अक्षरशा तोंडान शेण घालपी लोक आशिल्ले आनी तशेंच घडिल्लेंय बी. आयज ताच्या धुवांनी जग जिखलां. आयज त्यो खंय पावल्यात हें हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना.
ताज्या पेक्षा परिस्थिती आज निश्चित बरी आसा। आयज आमच्यो चलयो, आयज आमच्यो बायलो खेळान आनी हेर सगळ्या मळाचेर मुखार आसात, पूण ती कोणा कडेन तरी सर्त करपाक सोदतात, कोणाच्या तरी मुखार धांवन वचपाक सोदतात। अशा तरेचो भंय कुशीक दवरून हो समान संवाद जर आमी साधलो जाल्यार ज्या समान समाजाची आनी ज्या समान समाजाक एक्सेप्ट करपाची गजाल आमी परत परत उलयता ती निश्चित जातली, हातून म्हाका मात्तूय दुबाव ना। थँक्यू सो मच।